कीर्तन 4 रातचें प्रार्थन. देवा म्हाका न्हीद करून दितल्या. हांव उलो मारतना म्हाका जाप दी. हांव आकांतांत आसतना तुवें म्हाका सोडयलोय. म्हजी काकूळट कर, म्हजें मागणें आयकून घे. कुलीन वर्गाच्या मनशांनो, केदोळ पर्यंत तुमी काळजांत धरून आसतल्यात. केदोळ पर्यंत व्यर्थ वस्तूंचो तुमी मोग करतात आनी फोटी फाटल्यान धांवतात. हें मात्र जाणा जाया, देव आपल्या भक्तां खातीर विस्मिता करता. हांव ताका उलो मारतना तो म्हाका आयकता. पाताक करीन अशें सत्राय घेया. खाटीर आड पडोवन नियाळ करा आनी शांत रावा. योग्य बलिदानां भेटया आनी सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. जायतीं सांगतात, कोण आमकां सूख दीत. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकय सर्वेस्परा. धान्य आनी दाखो सोरो भरपूर आसतना हेरांक जाता त्या संतोषा प्रास अदीक संतोश तुवें म्हज्या काळजांत भरलाय. शांतीन हांव आड पडटां आनी म्हाका न्हीद पडटा. कित्याक तूं मात्र सर्वेस्परा म्हाका सुरक्षीत विश्यो घेवंक दितलोय.